टॉयलेट कितें फुगोटी मारतात कितें करतात एक जर वयर गेले न्ही भुरग्यां आनी आसा आतां तुमी सगळ्यांनी न्ही आमकां येवन हांगा सपोर्ट करपा जाय तरच हें कितें तरी आमी एक्शन घेवंक शकतलीं. डिक्लेअर करता आणि गोंयकारांक तेतून भायर उडयता आनी हेंचे तर इतले व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट आहा हेच्या खातीर कोण कांय करूं शकना काय म्हणून इतले आनी इल्लिगल आसून ते कोणूच तेजेर नजर दवरपी कोणूच ना म्हणून आमी ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता आनी पयलीं बेगितल्या बेगीन हेजेर नजर दवरचें आनी बंद करचें. अरे इतले सगळे आमी बॉब मारून हे सगळे दाखयले इतले चल्लां कोणा कोणाक आमी कंप्लेनी आतां आमी पुलीस स्टेशनार वचून विचारता ते साहेबाक हांवें 10 फावटी सांगलें सर एकदां तरी आमचं आयकून घे कितें तरी पळय. अरे लिगॅलिटी म्हणटा ती काय नाही ऑफिस येदे व्हडलें बांदलां तें इल्लिगल ताजें परमिशन ना म्हण सरपंच स्वता मरे हांगा आयल्लो सगळ्या हेजेर मरे सांगलां तरी म्हण हे आयकना कोणाक आपल्याक जाय तेंच करतात कशें जातलें 10 फावटी सांगलें रातचें चोरून व्हरता हे आतां आमी येता म्हण कळ्ळें ट्रक घेवन धांवले आतां मशीन चालू आसली तर तुमी पळयलां जर तांकां स्टॉप नोटीस जाले ही मशिनां भितर कितें करता ही भायर वचूंक जाय न्ही मशिनां भितर दवरता म्हणजे हे फटींग हे अरे मशिनां काडा आनी भायर दवरा मरे ती भितर दवरता चोराक साल्वार करपाक आतां आमी कोणूच उगी रावचे ना आतां अख्खें गोंय येवन हांगा एकठांय जातलें हें कितें म्हणजे कायदो कांयच ना पंचायत सगळी धाब्यार बसयल्या हेंच्यांनी कोण वो तांच्या गांवांत दिल्लीक वचून आमी करपाचें हें अशें. हेच्या पयलीं ऑलरेडी थंय फुडें एक आश्रमांत आशिल्लो थंय गव्हर्मेंटान रिस्ट्रिक्शन करून तांकां 45 घरां आसलेली तेंची डेमोलिशन ऑर्डर जाल्ली आहा ती ऑलरेडी चॅलेंज सो तांकां बी भंय जावं लागलेलो आसा आनी सगळें गोंयभर जाणा मोडूंक येयले म्हणटा तुमी बॉब मारता म्हाजें मोडलें म्हणून अरे हांव म्हणटा कितें तुमी इतले लोक आसा सगळे आख्खी जनता आसा आमचे पॉलिटिशियन्स आसा सगळे हांव म्हणटा पयलीं तुमकां एक रिस्ट्रिक्शन घाला न्हू आतां पळय एरोप्लेन सामकें फुड्यांतले आसा फाल्यां हांगा जर घरां जाली एक कोणें तर आतां एक बाण लायलो व्हडलो स्फोट जातलो हांगा मरतले लोक सगळे मरतकूच मागीर तुमी दोळे ओपन करून फायदो कितेंचो आमी आतां तडफडटा आमी सीस गोंयकार आय ऑल्सो अटेंड ऑफ सभा कोमदाद हे आफ्रमेत एक्चुअली पळयल्या हे आफ्रमेत तांकां दिवं ना हांकां आफ्रमेत दिल्या ते खाली कल्टिवेट करपा लागून दिले पयलीं आफ्रमेत हे आफ्रमेत हे कडेन हे पळय तो फुडें जो एक्सेस आहा पळय न्हू आमकां न कळटा चोरयान दामोर बिमोर घालून तें रस्तो करून मेकळे जाले हांवें फायल अ कंप्लेंट लॉंग बॅक हांवें कंप्लेंट केल्ली हांचेर आतां म्हाका सांगा हें चलना कितें कळना म्हाका अरे अशें कितें सांगता जमीन म्हणून खणप सकयल आतां हांकां हायट रिस्ट्रिक्शन आहा हायट रिस्ट्रिक्शन आसल्याक म्हाका एनओसी मेळना एनओची फर्स्ट ऑफ ऑल आनी हांगा घर बांदपाक मेळना फर्स्ट सद्या आनी हे कितें करता बरी टॅक्नीक पळय कसली हुशार टॅक्नीक हे जमीन खणटा भितर 2-3 मिटर भितर वयता आनी हे खणून मागीर ते दाखयताले कितें बाबा हायट मेळ्ळी म्हणून हे चलना म्हाका काय कळना आमी खंय म्हण आसपाचें म्हाका इतल्यो केसीस आसता कोमदाच्यो हांव केसीक भोंवतलो हांगा सगळें पळोवंक भोंवतलो तरी आमचे गोंयचे लोक बाबा येता धांवन हे कितें जालां आनी हे दिल्लीची पार्टी जाता ही आमकां गोंय इल्लेशें आमचें पुरो आमकां पुरो हात जोडून पांय पडटा पुरो इतलेच पुरो आमकां जे गोंयकार आहा पळय ते सुशेगाद आहा सुशेगाद आसूं न्ही हे अशें तर जावंक लागलें न्हू आमी रावपाचें ना आमी सोडून धांवपाचें वयले उदकाक प्रॉब्लम जाल्ला सकयल दाबोलें तांकां बांयक उदक मेळना सद्या उदका पायजेर आनी आतां बोरवेल मारतले आनी येवन हांगा आनी 150 काय 300 प्लॉट केले जाली संपत 350 प्लॉट संपत जाली कितली इल्लेश्यो आमी खंय वयपाचें गोंयकारांनी.